गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयतारा 6 जुलै 2026 दिसा पणजेंतल्या इन्स्टिट्यूट मेनेझेस ब्रागांझा हॉलांत माझे ड्रायव्हर ॲप अधिकृतपणान लॉन्च केले. ह्या सुवाळ्याक तांच्या वांगडा राज्याचे वाहतूक मंत्री माविन गुदिन्हो हे लेखीत हाजीर आशिल्ले. वाहतूक मळार सुटसुटीतपणा हाडपाक आनी ड्रायव्हरांच्या सवाईकरणा खातीर हे ॲप एक महत्वाचे पाऊल थारतले असो विश्वास यावेळा व्यक्त केलो. रेनकोट डिस्ट्रीब्युशनाचो कार्यक्रम जरी 5 जाणांक रेनकोट दिला उरलेल्याक तांच्यांनी दिस इज नॉट बाय गव्हर्मेंट तांच्यांनी रिबेका शी इज फ्रॉम रिवोणा म्हणजे रिवोणा गांवांतल्या एखाद्या चलयेक दिसलें की हय आपुणूय अशा पद्दतीची टॅक्नॉलॉजी प्रोवायड करूं शकता आनी त्याने हो कार्यक्रम हातात घेतलो. ते हांव ताजेय बी खूब खूब अभिनंदन करता, कॉंग्रॅच्युलेट करता ताका. ताणे इज अ गूड इनिशिएटिव्ह. आमकां सिंपल गजाल समजून घेवपाक जाय. बरेचशे फावटी टॅक्नॉलॉजी आयली काय त्या टॅक्नॉलॉजीच्यो वेगवेगळे लोक वेगवेगळ्यो गजाली सांगता. आमी ताका विचारता आसतना की तेंच्यांनी आज रेनकोट डिस्ट्रीब्युशन, फाल्यां सकाळीं कोणा कडेन स्मार्ट फोन आसचो ना, तो स्मार्ट फोन ना तो पायलट हाजेर कसो येतलो. तांचें म्हणणें स्मार्ट फोन ताका आमी दिता. त्या पायलटाक स्मार्ट फोन जो एपाचेर येवपाक जाय तो आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिता, इन्स्टॉलमेंटांनी न्ही. एक गजाल. दुसरी गजाल, तुमी जे तेज्या कडल्यान पयशे घेतात ते पयशे ती घेवचे ना, पयशे तुमीच घेतले. ते फक्त म्हणजे जाका कमिशन म्हणजे तुमी जर आतां एखाद्या भाड्याक म्हणजे धार बांदोड्या देंवलो आनी तुमकां सांकवाड्ड्या वचोंक जाय, तुमी आयज 100 रुपया घेता आसत 100 रुपयाच घेवपाचे. ते 100 रुपया तेंच्या एकावंटाचेर येवचे ना, तुमच्याच हातान येतले. ती फक्त ताका सर्वीस प्रोवायड करतले की पायलट धार बांदोड्या ह्या जागेर ह्या बसींतल्यान देंवल्या उपरांत थंय एवेलेबल आसा हें ती कन्फर्म त्या जो बसींत वता ताका ते कन्फर्म करतले. पणजे मडगांवच्यान कोण काणकोणा वयता आनी काणकोणांतल्यान जाका पैंगीणी वचपाक जाय सिंगल एकाच मनशाक तो म्हणजे 1,500 रुपया आनी 2,000 रुपया टॅक्सीक दिवन वचूंक शकना, कारण इट इज नॉट एफोर्डेबल फॉर देम. तुमी ताका 150 रुपयांनी घेवन वयता, बरोबर आसा काय ना. बट थंय आसा काय ना हो कोणाकूच खबर ना. तो आसा काय ना तो मडगांवच्या मनशाक कळटलो कसो. तो कळटलो ह्या एपाचेर हय थंयसर पायलट आसा आनी हांव जर थंय वचत जाल्यार तो म्हाका 100% मेळटलो, तो म्हाज्याच खातीर रावला. हें जेन्ना ताका कन्फर्म जातलें तेन्नाच तो त्या बशीन बसतलो आनी तो काणकोणा देंवतलो आनी म्हाका व्हरून पैंगिणी पाय म्हणून सांगतलो. एखादें आमचें चली मनीस आसतलें, कारण तुमी हांव तुमच्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता. केन्नाच चुकून सुद्दां कसलीच केस बारीक सुद्दां पायलटाची केन्नाच जावंक ना. तुमच्या सगळ्यांचें मना पासून अभिनंदन. सगळ्यात विश्वासू जर गोंयांत कोण आसा जाल्यार आयज पायलट बिझनेस म्हणजे हांव सुरेश ठाकूर हाच्या कडेन उलयतालो. म्हाका दिसता गोंय स्वतंत्र जालें आनी 63 काय 64 सालांत हो बिझनेस सुरवात जालो. 2,500-3 हजाराचेर पायलट्स पावले, काळांतरान ते कमी जाले. मदल्या सरकारांनी रेंट अ बायक म्हणून कितें सुरवात केल्यो आनी जेणे करून तुमचो बिझनेस कमी जालो. म्हणजे लोक त्योच घेवन भोंवपाक लागलो. तेणी म्हाका सांगलें तेन्ना आपूण विरोधूय केल्लो आनी आमकां जे आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळ्यो ह्याच हेजेर वचूंक जाय आशिल्लें. बट एनी हांव तितून वचना. बट आयजूय बी हो बिझनेस परत एकदां म्हणजे तुमकां जी भाडी आसा ताज्या पेक्षा आनी रिवायव करपा खातीर खंयसरूच हें कमी करपाक न्ही, खंयसरूच तुमचे पयशे तांकां वचपाक न्ही. वयल्यान जाल्यार तांच्यांनी जशें म्हटलां की तुमकां एडिशनल भाडी कशी मेळटली हाजो विचार तेंच्यांनी केला. दीस इज नॉट अ कंपल्सरी. परत सांगता येवकूच जाय तेजेरूच बिझनेस आसा ना. तुमची इच्छा आसा आपल्याक एपाक येवपाचो ना, आपूण स्टँडारूच रावतलो, आपुणूच भाडें मारतलो, बार कोणीच ना म्हणूंक ना. आनी ताका तेणी आजुनूय बी म्हणजे खंयसर तरी आपूण रेनकोट दिना म्हणून ना, ताकाय रेनकोट दिता. ओके, तेणीय बी रेनकोट घेवं येता की आपल्या एपार येतलो जाल्यार. आतां एपार येतलो जाल्यार ताका मोबायल जायो. मोबायल तेजे कडेन स्मार्टफोन ना, तेजें म्हणणें की मोबायल आपूण दिता. तो स्मार्टफोन दिवपाची जबाबदारी आपली, कारण तेणी एपार येवनी. तो ऑटोमॅटिकली ताका जे मागीर हें मेळपाक जाय एडिशनल भाडें मेळपाक जाय तो कनेक्टिविटी जाता. कित्याक हांव सांगता आयजूय बी गोंयांतल्या ग्रामीण भागांत जर वयतलो आसत जाल्यार 2.5 आनी 3 किलोमिटर लोकांक चलत वयचें पडटा. आमकां गोंयकारांक खबर आहा, कारण थंयसर रिक्षाय ना, थंयसर टॅक्सीवालोय ना, थंयसर फक्त पायलट भाव आसा आमचो. थंयसर पायलट भावूच रावूं शकता, कारण ताका येवपाक वचपाकूय बी टॅक्सीवाल्याक परवडचें ना. कारण गांवांत जर एखाद्याक भितर डीप इंटेरियर वचूंक जाय आसत जाल्यार ताका पायलटूच व्हरून पावपाक शकता. बट तो आसा काय ना हो एखाद्या ट्युरिस्टाकूय खबर ना. किंवा एखादो सोयरो कोणाचो आयलो म्हणजे मुंबयच्यान एखादो रिलेटीव आयलो जाल्यार ताका फुडें आपली कनेक्टिविटी कितें आसतली, थंय देंवल्या उपरांत आपल्याक कोण मेळटलो हें ताका खबर ना. म्हणून ही सोय ही प्रोविजन हे लोकांक कळपाक आनी हो लोकांक अवेरनेस जावपा खातीर हय पायलट भाव म्हजो त्या स्टँडाचेर आसा हें हांगा पणजे बसून कळटा. पणजे न्ही, मुंबय बसूनय कळटलें.
हे दाखोवपा खातीर कॉन्फिडंट तुमचेर विश्वास आनी तुमी ते आसा हे कनेक्ट करपा खातीर म्हाजी एप आसा. म्हणजे हितूर थोडे जाण बरेच जाण कन्फ्युजन क्रिएट करपाचोय प्रयत्न करतले. थोडे जाण तुमकां सांगतले अरे हे कितें काय म्हणून. थोड्या जाणांक ह्या टॅक्नॉलॉजीचो फायदो तुमकां आसा. म्हणून म्हजें म्हणणें जेका इच्छा आसा तांच्यांनी जॉईन जावचें, ज्यांच्यांनी इच्छा आसा तांच्यांनी कनेक्ट जावचें, जेका इच्छा ना त्यांनी भायर आपल्याक नाकाच म्हणून बेश्टें आंदोलन करपाचो प्रयत्न करचो न्हू. थोड्या जाणांक संवय जाल्ली आहा रोखडेंच नाका म्हणपाची. ते येतले आतां